इको सेंसिटीव जोन हाजी मिटींग आसा जे एम एल ए बाब प्रसाद थंय आसा एक्स एम एल ए सुभाष त्या विशयाचेर ते दोगूय एक आसा ओके ते आयल्या उपरांत तांच्या कडेन विचारा एक्झॅक्टली कितें जाता आतां आमी कितें सांगलां सांगता तुका आमचो सेक्रेटरी फॉरेस्ट आसा पी सी सी एफ आसा लोकल सगळे ऑफिसर आसा इको सेंसिटीव जोन लोकल रिप्रेजेंटेटिव्सूय तांच्या बरोबर आयल्या हांवें तेका दोन गजाली सांगल्या जालां कितें तें म्हणटा 2014 सर्कुलर आमकां आयज पर्यंत कांयच कळ्ळें ना हांवें सगळ्या लोकांक कितें सांगलां तुमचे प्रॉब्लेम कितें इको सेंसिटीव झोन रिलेटेड कितें आसा तितके प्रॉब्लेम तुमकां कोणाक घर बांदूंक येना टॉयलेट बांदूंक येना गोठो बांदूंक मेळना किंवां आनी कितें करूंक जाय इतके सगळे प्रॉब्लेम तांकां सांगात अजून इको सेंसिटीवची बॉर्डर डिक्लेर ना हे सगळे तांकां सांगात तांकां सांगला सगळे प्रॉब्लेम एकदांचे बरोवन घेयात ताजेर सोल्युशन कशें काडपाचें तें बरोवन घेयात आनी ताजेर सजेशन्स कितें अनसनंटरी सेक्रेटरी आनी ह्याच लोकांनी सजेशन दिवपाक जाय इफ इन केस आमकां जर नवीन नोटिफिकेशन काडचें पडटा किंवां आमकां एमओयूसाक रिक्वेस्ट करची पडटा आतां गोंया खातीर 1 किलोमिटर इज द बफर झोन हो सगळो कन्सिडर करून तांचें म्हणणें आसा बऱ्योचश्यो गजाली आमी एलाव केल्ल्यो आसा कन्स्ट्रक्शन करपाक आमी कोण आडयना टॉयलेट बांदपाक कोण आमी आडयना हें हेंचें म्हणणें आसा तें म्हणटा तशें ना त्याती दोगांय मदलो पयलीं समजून घे म्हणटा जें मिसअंडरस्टँडींग आसा दोगांच्या मदीं तें पयलीं क्लियर करा आनी तें नोटिफायड कॉपी जाता तांकां दिया ते दोगूय बसल्यार डिस्कशन्स करता आनी जे विशय उरता सपोज जाल्यार ते रिजॉल्व कशें करपाचें हें परत आसा 8 दिसांनी मिटींग आज तांकां कलेक्टर लागतलो डेप्युटी कलेक्टर लागतलो ट्रायबलूय लागतले ह्या सगळ्यांक घेवन विदीन 8 डेज परत एकदां मिटींग घेवया आनी पुराय विशय रिजॉल्व करुया हें सांगलां आनी मिटींग जाल्या उपरांत त्या दोगांय कडेन तुमी उलयात सो ते दोगूय जाण बऱ्या रितीन आनीक एक्सप्लेन करतले